मॅडम आतांच तुमी जाणा BJPचे सगळे लोक संविधान वाचोवपा खातीर उलयतात आनी तुमकां दिसता संविधाना बद्दल BJPक पडलेलें आसा? खरें म्हणून जाल्यार न्ही आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत यांच्यांनी जाल्यार संविधानाक लागून उलोवपाचेंच न्हू. संविधान यांच्यांनी कशा रितीने दवरला तें यांच्यांनी सांगपाचें. सगळ्यान पयलीं आमचे 8 आमदार पळय वयल्या न्हू तांकां पयलीं रिजायन जा म्हणून सांग आनी मागीर परत जिखून यो म्हणून सांग. संविधान कसो दवरपाचो तो आमी तुमकां सांगता मागीर. अरे संविधान सांगपाक चोराच्या खंय मरे उलट्या बोंबड्या. स्वता तुमी संविधान कांय सांबाळना, लोकांक सगळे नाका जाल्यार तुमी करता आनी संविधान सांबाळपाक लागून ते विराटून येद्दे कितें म्हटलां म्हणून तुमी येद्दे रामायण केलां. तें कित्याक केलां? सद्या कितें जालां न्ही, तुमच्या पांया पोंदची माती गेल्या, रेंव गेल्या, खडी गेल्या, माती सगळें गेलां. ताका लागून तुमकां एक खंयसून तरी भिरांत आसा. तुमी लोकांक दबाव घालतात, मिटिंगेक वचपाक दिना, खंयची स्टेट घातलेली ती मोडूंक सोदतात. सगळ्या बाबतींत तुमी अशा रितीन साफ करता. संविधान म्हणजे कितें हें तुमकां खबर ना? तुमचे 8 आमदार पळय तुमी काँग्रेसचे व्हेल्या, त्या लोकांचे केस घातल्या मरे गिरीश चोडणकरान. ती गिरीश चोडणकराची केस अजून कित्याक दवरले? 3-3 वर्सां कित्याक चलतात? ताका सुप्रीम कोर्टा पर्यंत कित्याक धाडले? तर तुमी इतले संविधानाचे इतले बरे आसा जाल्यार हे तुमी कित्याक करता तें पयलीं सांगपाचें न्हू. उलोवपाक मरे खूब आसा. लोकां सांगे ब्रह्मध्यान आनी आपण कोरडे पाशाण असले जाता तुमचे. तुमी संविधानाचे जाल्यार उलयत नाका. आनी हो तो संकल्प आमोणकर संविधानाचे उलयता. बाबा तूं काँग्रेसच्या ताटान जेवन जेवन इतलो जालो, लोकांनी तुका पाड पडू म्हणून जिखून दिलो. तूं संविधानाचे उलयता. तुज्या वांगडा लोक काँग्रेसचे असले तेंचेर केशी घातल्या मरे. केशी घातले ते केशी सोडय मरे पयलीं. आनी मागीर BJPच्या लोकांक पळय कोण आमचो तो मिलिंद नायकाक सपोर्ट करताले म्हणून तेंचे पळय घराक नळे सुद्दां बसयतना तूं तांकां पळय त्रास करता. ते लोक मातशे काम करता तेंकां पळय तूं त्रास करता तें बी बंद कर. तूं संविधानाचें उलयता ना, तूं काँग्रेसचो जायना ना तूं BJPचो जायना. तूं BJPच्या लोकांक त्रास करता आनी काँग्रेसच्या लोकांक तुका लागून त्रास जाल्लो आसा. कसलें संविधान उलयता रे? तुका आतां मिनिस्टर पद मेळोंक जाय म्हणून ही सगळी तुजी नाटकां आसा, कळटा आमकां. अरे आमचें तोंड उगडूं नाका. संविधान उलोवपाक लागून आनी विराटोक हें करपाक लागून डिस्क्वॉलिफाय करपाक लागून तूं सांगता पळय. सगळ्यान पयलीं तुजी केस पळया, तुमची 8 जाणांची डिस्क्वॉलिफाय जाता ती कपस्तां जाली ती काड मरे आनी रिजायन जा मरे आनी इलेक्शन परत जीख मरे आनी मागीर जेत उलय मरे. ते संविधानाची गजाली तूंय सांगू नाका आनी तुमी BJPचे लोकूय कांय सांगपाची गरज ना. संविधानाची कितें करपाचें पळय लोकांक खबर आहा. लोकांक पळय तुमी तिडक दिल्ली आहा न्हू, ही तिडकूच तुमकां लागून म्हारग पडटली. उगडास दवर. सद्या कितें जाला? सगळे तुमच्या पांया पडसून गेला न्हू. कितें करूं कितें नाका, कितें करूं कितें नाका हें जालां तुमकां. एक इतले पळयता तेच पळयत आसता कितें तुमी? तुमकां आनी काम धंदो काय ना. काबार करून दवरले आनी संविधानाचें सांगता. दवरताय संविधान उलोवच नाका तुमी. देव बरें करूं.